डेझविल फर्नांडिस मुश्नामोडी असोडला 10,000 रुपया. एडन अमित फर्नांडिस मुश्नामोडी असोडला 3,000 रुपया. सीट एंड हिट थॉमस फर्नांडिस हाणे आमकां असोडला. प्रोप्रायटर आग्नेलो फर्नांडिस 5,000 रुपया. यशवंत सायमन वाज कुमसाय असोडला 4,000. आमच्यामध्ये वायस प्रेसिडेंट जेबीचे निकतेच पावले बाब एंथोनी पंगो हांकां आमी ही आमची मोगाची भेट दिवन येवकार दिता. मागता बाय प्रफुल्लाताई ताका ही भेट दिवन आमच्या मदें येवकार दिव. प्राइज हे पर्यंत जातलो. फर्स्ट जल्दी मग ताजी उर्बावडो फॉरवर्ड ऑफ द फायनल वयना मांका भेटेला. यशविन सायमन वाज आणि विना मेहता रिच. खऱ्यानी उमेद जाता 18th आमचो फुटबॉल टुर्नामेंटाक त्या सादारण म्हाका दिसता फाटल्यान पावस येयलो. आमचो फुटबॉल आनी पावस हो जर एक बरोबर जायना जाल्यार दिसता आमकां मजा येयना. आनी म्हाका दिसता आयज फुटबॉला खऱ्यांनी ब्लेसिंग बाजाराचे आनी सगळ्याचे की फुटबॉलाक जाय तसो पावस येयलो. जे म्हाका दिसता गेम हे जावपा जाय आसली त्या तरेन आतां गेम फास्ट जातली आनी एक उमेद येयली सगळ्यांक. एक खऱ्यांनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता सेंट एंथनी क्लबाक. 18 वर्सां आमच्या 18 वर्सां जालीं आमच्या ह्या भागाच्या भुरग्यांक आनी म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या सियर्सांक एक उमेद ह्या टुर्नामेंट घडोवन हाडटा तेन्ना. आनी ह्या टुर्नामेंटांतल्यान म्हाका दिसता कितलेशेच भुरग्यांक आमचो आयज एक मोटिवेशन मेळटा आनी तांकां फुडें वचपाक बरी गेम दाखोवपाक एक आपलो संदी मेळटा. आनी ह्या क्लबाक ते करून दिल्ल्या बद्दल हांव आमच्या प्रेसिडेंटाक आनी तेंच्या सगळ्या टिमीक मेंबराक कॉंग्रेच्युलेट करता की बरें. GFAचो प्रेसिडेंट कैतनो फर्नांडीस आनी हांगासर सगळे पाद्री भाव आनी मुखेल हांगासर बसीन आसले सगळे आमचे भाव तशेंच तुमी केळगोड्यानो आनी सगळे केळगोडी मोग्यानो तुमी हांगासर आयल्यात. फकत 3च उतरां तुमकां केरीत भाशेन शाबासकी दिता ह्या क्लबाक. ABC A स्टँड फॉर सेंट एंथनी सांत आंतोनीचें नांव घेवन टुर्नामेंट सुरू केल्लो. आज 18 वर्सां भरतात आनी सदांच उरलेलीं वर्सां तुमी सारची आनी फुटबॉलाचो खेळ फुडें व्हरचो बायगोंत आंतोनीचे मोजती. A स्टँड फॉर एंथनी सदांच आमकां दिता आदार. ह्यो टुर्नामेंट फुडें व्हरूंक हे आमचे क्लबाचे सगळे मेंबरांक तांकांय आमचे दिनवास. B स्टँड फॉर आमचे भुरगे बॉयज फुटबॉल जे खेळटात. आतां आमचो उलयतना आमचो
कायतान बाब म्हणटालो देर इज लॉट ऑफ स्कोप इन प्लेइंग फुटबॉल, दे कॅन अर्न, दे कॅन डू लॉट ऑफ थिंग्स. पूण आमच्या भुरग्यांनी होगत आसूंक जाय सी बी जालें बॉयज, तुमी होगत आसूंक जाय कमिटेड सी. जो वावर हो फुटबॉलांतल्यान तुजें जाय तें करूंक जाता. तुज्यांनी युअर फोकस मस्ट बी ऑन द गोल and on the ball and on the ground and nothing else. So you be committed to play football. फुटबॉलाचो खेळ खेळून जायत्यांनी संवसार केल्लो आसा आनी तुमी करतले म्हूण आमी बाळगिता. आयज दुबावना ए फॉर अर्जेंटिना आनी एस फॉर स्पेन. कोण जिखतले आमी नको. तेच भाशेन हांगासरूय आयज हांगा खेळटात ते हें एक मिनी वर्ल्ड कप कशें आमचे गांवचे कोण जिखतले ते अजून आमी नको. सो लेट्स सी अँड लेट्स वॉच अँड सी हू इज गोईंग टू विन दीस वर्ल्ड कप. आनी आमचे आसोल्डेचे मिनी वर्ल्ड कप म्हणटकच विश यू ऑल द बेस्ट. आमचे क्लबाचे सगळे मेंबरांक आमी बरें आवडयता. हे बायगून तातूंनी तुमकां आदार करचो सगल्यांक हें फुडें व्हरूंक वचीत. बी आमचे भुरगे जैतिवंत जातले. एक कडेन जाल्यार दिसता म्हाका 2 कडेन गेले आमचे भुरगे तांची ते घेवन जग जायत्या भुरग्यांनी भितर सरचे. अँड सी बी कमिटेड. देव बरें करूं अँड लेट्स वॉच अँड सी. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. Saint Anthony Football Club soccer tournament. I congratulate Saint Anthony Sports Club Asolda. They organized this well organized tournament. आणि गोंयच्या एक विलेज आयज सगळ्यांक खबर आसा फुटबॉलाचो. एवरीवन लव फुटबॉल आणि गोवन फुटबॉल इज बिकॉज ऑफ विलेज टोर्नामेंट. सो आय कॉंग्रेच्युलेट सेंट एंथनी क्लब. दे डिजर्व इट and they well organized and all participating team. I also congratulate Kamal Sporting Club of Naveli. They deserve it. They play better than Asolda and end of the day result make a big difference. आमचे गांवचे आसोल्डेचे भुरगे बरे खेळता. फ्युचर पास्ट ऑल्सो बरे खेळल्या आनी फुडें तेंच्यांनी अशेंच खेळचें म्हणून हांव मागता. Football is what you have to dedicatedly give your time, energy, everything. थोडेच टायम आपूण खेळटलो आनी मागीर सुटतलो. फुटबॉल डोंट इम्प्रूव. सो आय रिक्वेस्ट ऑल यूथ our grassroots level. As a GFA we can do many things, but we can give the best facility, but we require your youth support. We have the best country leagues like grassroots level, under 13, under 15, under 17. This is nowhere in the world in India is having. So I request all youth, come, give your dedication. I want to become a state player, then for national, and I will pay for international. If you keep the dream, we can achieve it. And I congratulate once again participate. आणि इतलो लोक येयलो खरेंच काळजान खुशी भोगता. ही धाकटीशी विलेज आनी इतलो मोर दॅन 3000 क्रावड जालो हिंगा. आनी हांव क्रावडाकूय हात जोडून थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमी डेडिकेटेडली येवन हो विलेज लेवलाचो क्लब फुटबॉल मोग आनी एन्जॉय करता म्हणून अशेंच तुमी सपोर्ट करचो. आनीक आमचो यूथ विलेज क्लब अशेंच कंटिन्यू करचें म्हणून देव बरें करूं.